जशें की तुमकां 8 तारखेक हियरींग आशिल्ली मामलेदार केप्यां, तातूंत तुमचो एक व्हिडिओ व्हायरल जाला, ताजे बद्दल तुमी कितें उलोवपाक सोदता? ऑफकोर्स हें प्रकरण हांगा जालें हेजी फर्स्ट मुद्दो म्हणल्यार असो, जेन्ना वोटर्स हेल्पलायन हो एप जो आमकां यूज करपा लायलो तेज्यावन पयलीं हांवें EROक एक कंप्लेन घातलेली अरावंड 19/4/2021 एप्रिलाच्या म्हयन्यान हांवें कंप्लेन घातली आनीक EROक सांगलें हे फेक आनी फॉल्स वोटींग कार्ड जी BLOच्या इशारा प्रमाणे हे पळय हाऊस नंबर फेक घालून पळय वोटींग कार्ड्स केल्या ती तुवें कॅन्सल करचो म्हणून. जाल्यार म्हाका सप्टेंबराचे 20 तारखेर एक लेटर येता ERO कडच्यान केपें आनी तेन्ना सेम इश्यूआचेर तो सांगता the objection for deletion, cancellation of fake and false voting cards in the electoral roll is to be filled in the prescribed form number 7 issued by the Election Commission. For the objector should be a voter of the same part of the concerned assembly constituency. In case of objection entry which is to be deleted. असं म्हणून तेणें एक आमकां दिलो. हेजे बद्दल हांवें आमगेल्या BLO कडेन हेजो सारको एक्सप्लेनेशन घेतलें आनी तेन्ना म्हाका कळ्ळें की तेणी BLOन सांगलें आपण ह्या पार्ट 38 पार्टान आपल्यागेल वोटींग ना, तशें लागून आपण ह्यो कॅन्सलेशन ऑफ वोट हितून वोटर्स एपान हेल्पलायन वोटर हितून आपण घालपाक शकना आनीक तशें लागून तुमी ह्या हितून आसता म्हणल्यार हांव 38 पार्टान आसता तशें लागून तुमी घातल्यार बरें जातलें, व्हेरिफिकेशनाक आपल्याकूच जातलें म्हणपा लागून. आतां हेजे वयल्यान हें हियरींग आसलेलें. ओके. देन तें हियरींग जालें तेजे उपरांत तुमच्या वांगडा कितें जालो इश्यू? एक्चुअली हांव हियरिंगाक म्हाका नोटीस येयल्लो पूण म्हाका वचोंक पावना कित्याक म्हाका आनीक एक हियरींग आसलेलें त्या कोर्टान हियरींग आसलेलें केपें कोर्टान सो वचोंक तशें लागून हांवें एक लेटर दिवन म्हणजे मिसेसाकच धाडलें परमिशन तेका दिलें आनी आमी हे हियरींग म्हणजे मिसेसान हँडल केली जावं तांगा वचून प्रेझेंट केली. ओके. सो मॅडम तुमी मातशें क्लियर त्या दिसाक कितें जालें 8 तारखेक कितें जालें तें तुमी मातशें क्लियर सांगात. On the 8th of October 2021, I had the hearing. My husband had the hearing, so he couldn't attend the hearing. So I went for the hearing, and then for the hearing, some of the names of the person were there, which were called up. I'll read out. Rima Alice, Rasil Agismani, Vanita Agismani, Francisco Fernandez, Walima Fernandez, Selvina Fernandez, Shabana Parvin Beg, Sayyad Beg, Nasreen Sahu, Ruhina Beg, Arifa and Roful Ahmad. And Mamledar, after telling him that these people were not staying in the ward number 6 of Pongir ward, as I had contested for the municipality election and I had gone door to door, that time I did not find this person. So he told that BLO, Rasmita Naik, she was present for the hearing. So he told her to fill form number 8. Now for filling the form number 8, they had to fill the NOC also. They had to take some NOC from the house owner. And for taking the NOC from the house owner, it is not possible because that Rima Ellis, one of the councillor, even her name was included in the hearing. So she said because of that some Bhumiputra bill, the people are not ready to give the NOC. Then everybody started quarreling. There only the quarreling started in the courtroom. And then Mamledar, he said, you all go, please go outside and don't disturb here. Then the hearing was nicely done. I went outside and I sat in the corridor. After that, I phoned my husband around, it was 11:20 when the hearing finished. Then after 5 minutes, my husband came. And one of the fellow, that Francisco Fernandez from this, he came and he told one of the lady was sitting over there with the burqa, this, and he told that आयज बरें कितें तरी जातलें, आयज व्हडलें जातलें म्हणपा लागलो तो. And I just kept quiet. And then when my husband came, he just dialed 112. And after 10 minutes, we got the phone from the Cape police station, that is PSI Veronica Coutinho. And she sent some 2 police personnel who came within 5 seconds from after she phoned.
And then when they were talking with us, like, means they were just asking this police personnel that what had happened just now, why you are called. That time Nilesh Cabral, he came from somewhere, I don't know. And then he just, we were just discussing with the police and with the Nilesh Cabral also, and this full gang whose names were deleted, whose names were deleted, supposed to be deleted from this list. All of them, they came here, there, somewhere, something around 10 to 15% were there. I don't even know them. I can think of पळोवन देखून ना जरी तर ते आमच्या वाड्याचेर रावता जाल्यार पासून. And then they started all the quarreling, then assaulting us with slaps and then with kicks, and they tried to snatch the mobile from my husband's pocket. And then there was no chance, like, because they started assaulting in front of the police. I picked up my phone from my purse and I started taking I started doing on Facebook live. Then one of the lady, I don't remember her exactly, but she's from one of the lady from Udal only. Her name is Piolita Alice. She snatched my phone. Piolita Coutinho, she snatched my phone from my hand and she gave it to somebody over there. And then Valima Fernandez, even she harassed me, she tortured me, she assaulted me with slaps, she pulled out my collar, and then my husband was kicked off, even my mask was taken off, even my husband's mask was taken off, even Nilesh Cabral was snatching the phone from my husband's pocket. Is one of the fellow over there, Syed Beg, someone, he caught the hold of my husband's neck, and it was almost like I don't know what had happened, because they were assaulting us in front of the police, in front of the Nilesh Cabral, who is the law minister of this state. And this situation, and then even I think that Mamledar also is present. Then since I was online, some full video is there on my mobile phone. Yes. Actually, हांव जेन्ना कोर्टान पावलो, जावं केपें कोर्टान पावलो, मिसेसान म्हाका फोन केलो तेन्ना हांव पावलो तेन्ना सिच्युएशन ऑलमोस्ट तेणी क्लियर केल्लें आनी हांव भायर मिसेसाक घेवन वचपाक येयलो. पण तेन्ना हो फ्रांसिस्को म्हणटा भितर येयलो आनीक यो भायर यो तुका मुखार कितें दाखयता, जितोच मारून उडयता अशें करून हो तोंडान बडबडयलो आनी काडलो आनी भायर गेलो. So it was, I informed Judge Mamledar also regarding this. Again, I informed the staff, Dominic and Samir and other people from there. So, तांकां पासून हांवें इन्फॉर्म केलें हें सिच्युएशन आसा आनी भायर हो लोक तुमी एक बरोबर कोणाक आपयल्यात ते जे प्रेझेंट आसलेले ते भायर तांकां आसा, ते आतां आमचेर अटॅक करून रावता. तेन्ना तुमी कितें म्हणून आमकां हेल्प करपाक शकता, कशें करून ते कित्याक रावतात, तेंकां गेले ना कित्याक इतलो वेळ म्हळ्यार तेंच्यान आन्सर दिवपाक जालें ना. तेन्ना आमी डायल करून पुलिसांक म्हणटा आपयलें आनी कॉपरेशन मेळ्ळें पुलिसांनी. तेच्या लागून पुलिसांक हांव थँक्यू म्हणटा. तरी आसतना जेन्ना हे कंट्रोल करपाक जालें ना पुलिसान, तेन्ना त्या पुलिसांनी मागीर PSI वेरोनिकाक आपयलें आनीक हो मॅटर सॉल्व जाता जावं कंट्रोलान हाडलो. पूण मेन इश्यू आसलेलो इतलोच, आमकां इतलो प्रॉब्लेम हो मॅटर कोर्टांतलो मामलेदारागे मॅटर आनी त्या हितून हो लॉ मिनिस्टर जेन्ना ह्या आख्या क्रावडाक घेवन येता निलेश काब्राल, हो तांगा गव्हर्मेंट हितून गव्हर्मेंट ऑफिसान म्हणल्यार ह्या कोविड सिच्युएशनाक सगळ्यांक बराबर घेवन येता. नो कांयच डिस्टन्सिंग ना, कांय ना आनी हो क्रावड येता आनी आमगेली मास्क काडटा तोंडाचे आनी आमचे तापे मारपाक आनी हे ते सगळे रेडी आहा. आनी जेन्ना हे काब्राळाक कळ्ळें की आपल्याला बीन व्हिडिओ जाता तेन्ना जेन्ना काब्राळाक कळ्ळें की तेका सदमानले की आपल्याला व्हिडिओ काडटा अशें म्हूण कळनाका काब्राळान बेगीन म्हगेल्या सेलाक धरलो, वयल्यान सेलाक धरून सेल काडपाची तजवीज केली. हे सेल काडटा आसतना ताणें ऑलमोस्ट मुगे सेल बॅन करून ताका क्रॅक स्क्रीन गार्डाक पासून क्रॅक येयल्ले आसा आनी कितलो वेळ हो तांगाच दवरला. आनी हे जे पळय बाकीचे जे पळय हे शिफ्टेड वोटर्स आनी तेगेले पळय गँग येयलेले ते नो आसलेले पासून कोण मनीस आसलेले
ते पासून अटॅक करता तेन्ना हो ओग्गी रावलो आनी तांकां कितें आनी कितें काम सांगतात पुलीस आहा हें सगळ्या तें बंद कर म्हळ्यार ह्या कापराच्यान कशेंच जावना आनी जेन्ना हांवें ताका मोबायल म्हगेला काडून दिवंकच ना तेन्ना तो सामको फ्रस्ट्रेटेड जालो आनी मागीर जेन्ना PSI येयल्या तेन्ना आमकां कोर्टरुमान घेवन गेलो कोर्टरुमान आहा तेन्ना पुलीस आमी दोगांय आनी काबराळ आनी जॉयंट मामलेदार अशें करून आनी एकलो तेगेलो स्टाफ हो आहा आनी तेन्ना पासून तो आमचे कडेन हो मोबायल म्हजे कडेन मोबायल मागत रावलो काडात घे तेका सावन पुलिसांक सांगता आनी कोणा सांगता तेका सावन मोबायल घे आनी तो मोबायलाचे व्हिडिओ आहा तो डिलीट करून सांगत रावलो आनी त्या बावळान मागीर पुलीस PSI येयले तेणे सिच्युएशन कंट्रोल जालें आमकां घेवन कर पुलीस स्टेशनार गेले पुलीस स्टेशनार PI मेळ्ळो तेणे बरे भशेन हो मॅटर हँडल केलो पूण आफ्टर PI गेलो म्हणटरीच जें सिच्युएशन जालें तें सिच्युएशन PSI सारकें जावना तेणे सगळें आयकून घेतलें PIन सांगलें ताका तुम्ही ह्या सगळ्या कडेन कोण येयल्ली पुलीस स्टेशनार हाडले येयल्ले तेंचे कडेन सावन स्टेटमेंट घे आनी तेंगेले डॉक्युमेंट घे ते तेंगे अटॅच कर म्हण सांगलेलें आनी आमकां आमी सांगलेलें तुमगेलें कितें आहा तें दिया आनी PSI सांगलें तुमगेलें कंप्लेंट घेया म्हण पूण आमचे कडेन हेणी कांयच घेवना हार्डली 1-2 जाणांची नांवां घेतली आनी तेंचेर तेणी NC म्हणून केली पूण ह्या 15 लोकांतली फक्त 2 नांवां हांगा दिश्टी पडटा सय्यद बेग आनी फ्रांसिस्को म्हण बाकीच्या हेणी कांयच करूं ना तशाक लागून आमी घरा येयले हेजेर बरें चिंतलें आनी काल आमी एक कंप्लेंट निलेश काब्राल एंड अदर्स हेचेर आमी पुलिसांक केप्यां पुलीस स्टेशनार वचून ही आमी कंप्लेंट आतां पुलीस स्टेशनाक दिल्ली आसा सदमाता हे कंप्लेनीचेर आतां केप्यां PI आनी जे तांकां रिलेटेड ऑफिसर्स आहा तांणी हेजेर जाता ते बेगीन तांणी हे कारवाई करची आनी आमकां न्याय दिवचो